love Jesus more than yourself? आमी कोणाचो मोग अदीक कोत्ता जेजूचो वो आमचो खुद मोग? Come on, ask a question to yourself. The one who took your place on the cross, who did everything for you, ask a question to yourself. Do you love him more than yourself? What is it that you keep thinking about yourself? Your financial crisis, your relationship, your marriage, your negative situations. But when you look at Jesus, he who took your place on the cross has paid the price, and he has offered to you and given to you a gift to overcome all of this. But the question is, are you looking to Jesus or are you looking to yourself? From the last few months we have been teaching on grace and the power in the name of Jesus. He has given us the grace, he has given us the faith, he has given us the authority. But the question is, are you focused on him? And only when you are focused on him and you're thinking of him, you are able to use all that he has given to you as a gift. But the moment your thinking is on yourself, you are on the way of crisis. 2-3 महिने झाले आम्ही ऐकत आहात, शिकत आहात देवाच्या मोगाबद्दल, देवाचे कृपेबद्दल, देवाच्या पुताच्या जेजूच्या नावाबद्दल, ताचे पदवेबद्दल, ताणे जो अधिकार आमकां दिला नाका त्यो वस्तू काडून उडोवपाक आनी जायो त्यो वस्तू आपोवपाक, ते बद्दल आमी त्यो वस्तू घेवन चिंततात, नियाळटात, उलयतात, भासाभास करतात. ओ हे संवसारी वस्तू सगल्यो ज्यो दिसती पडटात, त्यो आमकां पत्तून पत्तून भिवयतात त्यो. We called this testimony to show you the very person, the very people who did not know the word of God. They were at that time thinking about self and they were mourning for more than a year. But the very people, when they began to understand the word of God, they made a decision. No more thinking about self, no more thinking about what people will say, but looking to what Jesus has said, believe in the truth and offer their life as a living sacrifice to God and for others. When they began to do this, their mourning was turned into joy and they began to experience life beyond imagination. Hallelujah. आमी कित्याक लागून म्हणटा ही गवायकी पयली गवायकी चालू दवरली कितें दाखोवपाक, जी कोण देवाचें उतर नको आसतना कशे भाशेन जियेतात आनी एक पावटी देवाचें उतर, देवाचें जिवीत, देवाचो आत्मो जेजू नवें जिवीत तयार जालें म्हणटकूच कशे भाशेन जियेतात हो फरक दाखोवपाक ही गवायकी तयार जाली. Ask a question to yourself. Every moment, where is your focus on? आमकांच एक प्रश्न विचारया, पत्तून पत्तून आमची नदर खंय आसता? Are your focus on the treasures of heaven or the treasures on earth? खंयचे गिरेस्तकायेचेर आमचो इकलो आसा, खंयचे गिरेस्तकायेचेर आमची नदर आसा? संवसाराचे वस्तूंचेर वा सर्गीच्या कुडांचेर? जी जेजून म्हणलेलें हांवें तुमकां कुडां तयार करूंक वेता आनी हांव तुमकां व्हरोंक येतलो म्हज्या बापायच्या घरात. The Lord's word says, rejoice always and give thanks to God always. देवाचें उतर म्हणटा खुशाल बरीत जायात, सगळ्याच वेळार संतोष बरीत जायात. Look at the brother and sister who said, even in the midst of this crisis, we were rejoicing because we began to understand the truth. Our mother is not lost in hell, but praise be to God, because she has accepted Jesus as the Lord God and Savior. It was time of rejoicing. It was a time of giving thanks to the Father through what he has done through his son Jesus for my mother, and we were worshiping and praising God. There was no more crisis, there was no more mourning, there was no more grief, but only joy. पळयात ह्या भाव भयणांचे गवायकेचेर कितें कळोन येता जेन्ना तांकां ते म्हजें आप स्वार्थीपण आसलें. Ask a question. Is that pain and grief that you're going through is more real than the truth that Jesus has revealed to you? देवाचें उतर जें तुका उगडापें जालां, देवाच्या उतरांत जें सोत आसा, देवाच्या उतरांत जी संतोष
आसा तो व्हरतो तुका वो तें दूख व्हरतें तुका. Look at the testimony of Job, Camellio. and दोळे his बंद sister. करात आनी तपासात. They were going through the terrible moment when they lost their own loved ones. Look at brother Job, Camellio and his sister. पुढे A testimony where they have lost their own mother. गवायक्यो देवाच्या उतरांत आसलेल्या भावांच्यो भयणांच्यो ब्रदर जो, ब्रदर कामिलो, सेबेस्टियन ब्रदर कामिलोची भयण, तांणी तांचे मोगाचे माय तेंचे जिवितांत ना जाली. On one side is the grief, एके सायडीन दूख and on the other side, Jesus is saying, I've come to take your mother, and your mother is with me in heaven, flooded with joy and happiness and good health. एके सायडीन आसा दूख आनी दुसरे सायडीन आसा सोत. देवाचें उतर जें म्हणटा हांव तुजे मांयक व्हरतां, सुखांत व्हरतां, थंय ती खुशाल बरीत आसतली, Where do you संतोषान think- मुरगडटली, देवा कारगां आनी वाखाणणी दितली. In this situation, where do you think they are focused on? ह्या दुखीच्या वेळार खंय आसा तांचो इकलो, खंय आसा तांची नदर. Look at the same sister saying, when my papa died and I did not know the word, I was filled with grief. My mama would cry in the morning at 5. I would wear a black dress, and the whole year I was only crying. Ask a question to yourself. Any kind of situation that you are going through, why are you so much in grief? हे कामिलोचे भयणीची गवायकी आयकोया. देवाचें उतर नासतना पायच्या मरणा उपरांत दुख्खान ती सादताली. माय सकाळीं फुडें 5 उठोन रडोंक लागताली घरांत. आख्खे वरसभर ती काळें घालून ऑफिसाक देखून वेताले म्हणटा. Why was she filled with sorrow? कित्याक कसली दूख तें घेवन भोंवतालें, कित्याक लागून तें दुखाचो पड्डो घेवन भोंवतालें. Was that sorrow for her mother, or was it the sorrow for herself? कोणाक दूख तें परगट कोत्तालें, आपल्याकूच तो मायेची दूख. And if the sorrow is for a dad, then the dad has been in a better place to be with Jesus. The mom is in a better place to be with Jesus. चिंतून पळोवया, दोळे बंद करात आनी तपासात. कोणाक दूख परगट कोत्तालें. If you understand where your loved one is, then you will be rejoicing. The moment you're thinking about yourself, what will happen about me? Who will look after me? What is my future? The moment your focus is on yourself, you will always be flooded with grief. मरणाक आमचेर जैत व्हरोंक जायना. मरणाक आमच्यांनी भिवपाची गरज ना. कित्याक मरणा उदेशी आमी फकत बापाशी वेताव. बापाच्या घरांत, बापाच्या आजीरपणांत बापाक आर्गां आनी दिनवास दिवपाक आमी तयार जातात. ही जेन्ना सुजमणी आसता तेन्ना हो सुजमणी आसलेलो मनीस ही आपस्वार्थी कामां करिना. When you're focused on yourself, it can turn anything into a big crisis. जेन्ना आमची नदर आमचेरूच आसता, आपस्वार्थीपण आसता, तेन्ना धाकलीशें किस्कुटाची वस्त व्हडले त्रासाची वस्त तयार करूंक जाता आमच्यांनी. There might be many who are sitting here and saying, I have not lost my loved one, brother, but I am going through a terrible financial crisis. हिंगा आमी आसात ती एकटोलोली. आमच्यांनी घडये म्हणूंक जाता, ब्रदर म्हज्या जिवितांत म्हजो मोगाचो कोण मरोंक ना रे, पूण म्हाका असले त्रास आसात, म्हाका पयशांचे एक वाटेन खूब त्रास आहात, हांव त्रास काडटा, पयशे नात. No matter how much you are in financial crisis, but there are more and more people, more in financial crisis, more poor, that they do not even have clothes to wear, food to eat, and they are in the worst condition than you are on this planet आनी Earth. तेन्ना आमी चिंतूंक गरज, आमी जी पयशे नात, पयशे उणे आहात, हें हाडूंक जायना, तें हाडूंक जायना, तेन्ना आमी नदर मारूंक गरज त्या लोकांचेर, त्या भुरग्यांचेर जांचेशी जेवणाक कांयच ना. There are people who have not eaten for days and no water to drink. साबार दीस ती जेवपाक तांकां जेवण लेगीत ना, उदक लेगीत ना पिवपाक. And they would be so eager and willing to trade places with you
to exchange your place with them. आनी ती जाल्यार आशेतली तूं ज्या जाग्याचेर आसा तो जागो घेवपाक, जो तूं म्हणटा तुजो त्रासाचो जागो ती रावतात आसतली तो जागो घेवपाक तुजो. Many a times a wrong focus makes even the right situation into a crisis to you. जायते पावटी आमचें चिंतना धाकल्या वस्तूंचेर आमची चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाणे आसनात तेन्ना ती धाकली वस्त व्हडल्या त्रासाची वस्त कशी जाता आमच्या जिवितांत. God has blessed you with so many things. देवान तूं आमकां साबार देण्यांनी भरल्यांत. But there might be a small thing which has not been manifested yet in your life and you are filled with grief. पूण घडये एक कसली वस्त जी तुज्या जिवितांत आजून बरेपण दाखयना आनी ती जोरी आसतना साबार वस्तू बऱ्यो आसात देवान तुका दिलेल्यो, पूण एक वस्त तुज्या जिवितांत मातशे त्रास पडटा तुका, ती एक वस्तीक लागून तूं सगळें जें देवान साबार वस्तू दिल्यात तेका आर्गां दिवपाक Look सोदता. at the other people around you, how much more crisis they are in, and they might be looking at you and saying, just for this small thing you are so irritated, you are so much bitter, you are so much with worry and grief. Look at me, I am going through much terrible thing and yet I am walking in rejoicing. आनी दुसरी जी आमच्याहून गंभीर परिस्थितीन सांपडलेली आसात ती आमकां म्हणटात तूं इतलें आसोनूय तूं इतलो गंभीर परिस्थितीन जियेता, इतल्या चिंतनाच्या भारान दुखीचो पड्डो घेवन आसाय. आमी इतले त्रासांत आसतना आमी कोणाक दाखयनात लेगीत आमी जें देवाचें उतर शिकयता संतोश भरीत जायात, सगळ्याच वेळार संतोश भरीत जायात. हाका लागून आमच्या जिवितांत आमी संतोशूच दाखयतात, कोणाकूच खबर ना जें उणेपण आमी भोगतात तें. As I am speaking these words, I remember a rich man one day giving a testimony. जशें आपण हें शिकयता आपणाक उगडास येता, एक गिरेस्त मनीस जो आपली गवायकी दितालो. He said, my brother had 1000 television. तो सांगतालो म्हज्या भावाशी 1000 टीव्ही आसल्यो And I had 999. आनी म्हजेशी 999 आसल्यो टीव्ही. I had one TV less than him. एकूच टीव्ही उणी आसली म्हाका. And the whole night I did not sleep because I had one TV less than him. आनी हांव एक रात न्हिदोन आसतना काडली म्हजेशी एक टीव्ही उणी आसा म्हूण. I was so much disappointed, I drank the whole night. I drank alcohol the whole night. इतलो म्हणटा आपण चिंतनाच्या भारान सांपडलेलो, टेन्शन जालें म्हणटा म्हजेशी एक टीव्ही उणी आसा, तेजेशी 1000 आसात, म्हजेशी 999 आहात, एक टीव्ही म्हजेशी ना म्हूण आपण पिवन भरलो And I म्हणटा want to सोरो. tell you, and I want to tell you, this is not a lie, this is a real testimony. आनी हें न्हय एक फोट पूण एक खरी गवायकी. He was so bitter and so angry that he wanted to take his own brother to the court of law. आनी तो म्हणटा आपण इतलो कंटाळलो आनी इतलो तिडकेन बोल्लोलो म्हज्या भावाक हांव केस करूंक तयार जाल्लो कोर्टांत व्हरूंक. Why was he so bitter? कित्याक लागून तो इतलो कोडू जालो तेच्या भावाचेर? Because he was only thinking about self. If my brother has so much, how much do I have? तो फकत चिंतालो आपले, म्हज्या तर भावाशी आसा जाल्यार म्हजेशी कित्याक उणें आसा. But somebody sitting here will be saying, so many of you will be saying, hey, you had 999 man, if you want to exchange your position with mine, I'm willing to do it. I will be rejoicing, I'll be praising God the whole day and night, my whole life will change. आनी हे भाशेन आमी थोडीं जाणां घडये म्हणटली, अरे तूं 999 तुजेशी टीव्ही आहात आनी तूं रडोंक बसला, केस करूंक वयता भावाचेर, हांव तुजे जाग्याचेर येता आनी हांव देवाक आर्गां दितलो म्हजेशी 999 आहात म्हूण टीव्ही. The next door neighbor has got 2 cars शेजाऱ्याची 2 मोटरां आसात and I've got only 1 car पूण म्हजेशी एकूच गाडी आसा and I'm bitter. आनी हांव कोडू जाल्लो आसा. I want to buy one more. म्हाका आनीक एक गाडी घेवंक जाय. I want to go and take a loan. म्हाका वचोन बँकांत सान दुडू काडूंक जाय. I want to cheat somebody, but I want that car. हांव कोणाक तरी नाट्टलो, तोपी घालतलो, पूण म्हाका ती गाडी जायच. All the time you're thinking about yourself. सगळ्याच वेळार हांव म्हजेंच चिंत्ता.
you are making wrong choices हांव नाका ते निर्णय घेता and you mess up your future. आनी हांव म्हजो फुडारूच बिगडायतां. Because your flesh is screaming and shouting and saying, I want that, I want that. कित्याक म्हजी कूड, म्हजें संवसारी मन, संवसारी आशा म्हाका किडायता, म्हणटा हें जाय म्हाका अशेंच जेवपाक जाय म्हाका. Or are you going to stop thinking about yourself and look out for using your resources to be a blessing in somebody's life? तूं आतां हें सगळें नाका जालेलें विसरोन तूं देवाक आर्गां दिवन दुसऱ्यांच्या जिवितांक एक बेसांव जावंक तूं तयार आसाय? Are you ready to help someone who is in some crisis? जो कोण त्रासांत पडलेलो आसा ताका तूं आदार करूंक तयार आसाय? Somebody who is in more difficult crisis than you, are you ready to go and help? तुज्याहून अदीक त्रासांत कोंतींत सांपडलेलो आसा ताका वचून तूं आदार करून वयर काडूंक तयार आसाय? Your problems will shrink in no time. तेन्ना कांयच न्हय करून तुजे हे वजनाचो भार, त्रास जे येयल्यात, तो लोट, त्रासाचो लोट आसा तो नाच जातलो. Talk to the Lord today. उलय तुज्या देवाशी, उलय तुज्या धुनियाशी, सुमयाशी, जेजू क्रिस्ताची. It is all those wrong thinking, and that is what Jesus said. The spirit is willing, but the flesh is weak. ताका लागून जेजू म्हणटा आत्मो आवंडेता पूण कूड आळशी जाल्या, कूड अस्कोत आसा. And it is your flesh that you got to learn to put it to death before that flesh can make you think about yourself and lead you into crisis. आनी ती कूड आमची जी आमकां बिगडायता आनी निसंटोनाक पावोवपाक तयारी करता. Stop thinking about yourself. आमचें चिंतप विसरुया, आमचे आपलेपण सोडुया. And today, let us begin to think, how can I be a blessing to help others who are in more difficult crisis? आनी आयज सान आप स्वार्थीपण सोडून दुसऱ्यांक सोदूंक, जीं कोण त्रासांत आसात, कश्टांत आसात, दुयेंत आसात, पिडेंत आसात, दुखीन सांपडलेलीं आसात, तांकां कशे भाशेन उजवाड, उर्बा हाडटलो, धीर आनी आदार दितलो, हें चिंतूंक लागुया. As long as you are thinking about yourself, you are very easy to get offended. जेन्ना आमी आमचेंच चिंत्ता तेन्ना आमकां रोखडोच अपमान जाता. कोणें कितें Today म्हणल्यार ask a question to yourself, am I a person who is getting upset quickly? You are a self-centered person. आयज आमीच आमची तपासणी करुया. जरी तर हांव रोखडोच आबूज जाता कोणें कितें म्हणल्यार, जाल्यार हांव तो आपस्वार्थी, म्हजेच चिंत्ता तो मनीस. For simple things, silly things, are you offended? बारीक किस्कुटाच्या वस्तूंक तुका अपमान जाता. And as long as you keep that offense and bitterness, you are on the way of depression and oppression, discouragement and defeat. आनी जरी तर ह्यो बारीक बारीक किस्कुटांचे तुका अपमान जातात, जाल्यार आमी म्हणटा असल्या सिच्युएशनांत आसात जाल्यार आमी असल्या रस्त्याचेर आसात जंय आमकां खंत अटॅक करूंक रावल्या, Discouragement. जंय आमकां ओडचोड येता आनी आमकां फुगार कोत्ता, And there shall be defeat. आनी फुडार फगत हारपाचो हार. Do you know why? Because you are a self-centered person. कित्याक जाणा, ही वाटेर आमी सांपडल्यांत कित्याक आमी आपस्वार्थी. This is the time that you repent. हो वेळ जावन आसा ह्या भोगसणे मागपाचो, ह्या गुन्यांवाचो, आपस्वार्थी Because if you गुन्यांवाचो. still continue to get offended, you are on a journey of defeat. जरी तर हांव ह्या ओकमान घेवन बसलां, बारीक बारीक वस्तू म्हजेशी सोसूंक जायनात, कोणेंय कितें म्हणल्यार म्हाका मोगान जिवंक जायना, हांव ओकमानीत जाता, जाल्यार हांव असल्या निसंटोनाच्या वाटेन सांपडलेलो आसा, फुडार वायट आसा. And that offense in your life is a cause of so many defeats in your life. आनी हे भाशेन तर आमी ओकमानीत जाता जाल्यार आख्ख्या जिवितांत
म्हजो निकाल दाखयता हांव पिड्ड्यार जिवितान जाला म्हूण म्हजो बरो फुडार करूंक जावचो ना म्हूण This म्हजी person said, these small things offended me so much that I made wrong decisions with my own brother and I messed up my whole future. हो भाव म्हणटालो ह्यो बारीक बारीक नाका जालेली एक टीव्ही उणी आहा आनी एक गाडी उणी आहा ह्यो म्हणटा बारीक बारीक खबरो घेवन म्हजो संबंद हांवें म्हज्या भावाशी बिगडायलोलो. Dead people have no feelings. मेल्ल्यांक हे नाका जालेल्यो वस्तूचे चिंतनाचो भार ना. You can go and kick a dead body, it will never respond to you. मेल्ले कुडीचेर वचून फोटां मारलीं जाल्यार ती तुका मेल्ली कूड पोत्तून फटावची ना. Kick it, spit it, slap it, do whatever you want. मेल्ले कुडीक तूं जाय तें कर, तेजेर फोट मार, तेजेर तिपी मार, तेजेर थापटां मार, तुका जाय तें कर. It will never retaliate. तें पोत्तून तें मोडें तुका थापटाक थापट फोटाक फोंड लुतयेक लुती दिवची ना. Why do you think it doesn't retaliate? कित्याक लागोन ती कूड पोत्तून पत्त्या पत्तें दिना? Because it is dead. कित्याक ती कूड मेल्या. And that's what Jesus said. आनी अशें जेजू म्हणटा All those who abide in me are the ones who are dead to themselves. जेजू अशेंच म्हणटा जी कोण म्हज्या उतरा प्रमाणे चलतात ती तांचे जिवितांत मेल्यांत. And if you are alive, then you are hurt so quickly, you are in pain so quickly. I remember in आनी those जरूय days, तर आमकां दुखता, जरूय तर कोणें कितें उतर म्हणलें कोणें कितें सांगलें जाल्यार दुखता जाल्यार आमी जेजूच्या उतरांत ना म्हूण कोवता. आमी आप स्वार्थी, आमी आमच्याच आमकां आमचेंच पडलां अशें म्हूण ताचो निकाल जाता. I do remember in my own relationship with my spouse, आपल्याकूच म्हजे बायलेचो आनी म्हजो संबंद कसो आसलो तो उगडास येता म्हणटा. when we had fought and separated, आमी जेन्ना झगडलीं आनी सेपरात जालीं I used to call my brother Alred, तो भाव म्हाका फोन करतालो and I would cry on the phone and say, she's not picking up my call, she doesn't talk to me, this and that. आनी तो म्हाका सांगतालो फोनाचेर रडोन रडोन सांगतालो पळय म्हजी बायल फोन उखली ना, केन्ना उखल्लो जाल्यार ठाप करून पत्तून मारता, म्हजेशी उलोवंक सोदिना अशें म्हूण सांगून रडटालो. I would speak about my problems in my relationship. आपणाच्या जिवितांत आपणाच्या काजारी जिवितांत कसले त्रास म्हाका पडटात ते तो सांगतालो. And I would say, I'm in so much of pain. म्हाका दूख जाता म्हूण तो सांगतालो. And the first thing my brother would ask me, hey, are you still alive? आनी तेन्ना हांव तेका जे भाशेन तो आमकां शिकयतालो तेच तेका उगडास कोत्तालो आनी तेका विचारतालो ब्रदर तूं आजून जिवो आसाय? If you are alive, you will always be in pain. जरूय तर तूं जिवो आसा जाल्यार तुका जरूर दुखतलें बायल कितें कोत्ता तेन्ना. If you are in pain, that means your pride is still alive. जरूय तर तुका दुखता बायल तुजो फोन उबारिना, बायल फोन उबारल्यार ठाट करून फोन मारता तो, ती तुज्याशी उलयना म्हणटा तेन्ना तुका दुखता, तुका अकमान जाता, तुका तिका सोडीन दिसता जाल्यार दाखोवन दिता तूं जेजू पासत मरोंक ना, तूं जेजूचें जिवीत जियेना, तूं जितो आसा, तूंच आसा, आपलेपण आसा. I thank God for my brother who kept reminding me, you are still alive. देवा कारगा हे देवाचें उतर आमकां मेवलें म्हूण. And I began to remember in my own life, I would teach, whatever the devil is saying to you, do exactly opposite to what the devil is saying to you. आनी तेन्ना ताका आपल्याच शिकोवपाचो उगडास येतालो आनी तो आपणाच्याच वस्तुंगी पवित्र आत्म्या उदेशींचो शिकतालो. देवचार फकत चोर चोरूंक येता, नाडूंक येता आनी बाड करूंक येता आनी एक तो फोटींग देवचार फोटिंगाचो बापूय ताचेशी कसलेंच सोत ना, तो मुतलाक सान फोटींग. हे जेन्ना ताका स्वभाव तो शिकयतालो तेन्ना ताका कळोन येता आपणाक जें कितें दिसती पडटा ती जावन आसा फोट. जेजू येयला जिवीत घेवन आनी सुबान जिवीत, मोगाचें जिवीत, काजारी जिवीत, एकवटाचें जिवीत, सजमोवपाचें जिवीत, एकामेकाक बक्षणे दिवपाचें जिवीत, पत्तून एकवट हाडपाचें जिवीत, असलें जिवीत घेवन येयला म्हणटकूच ताका कळोन येतालें की देवचार आपल्याक फोट दाखयता. हांव फोट तेजो घेवन स्वत म्हणून उलयतां पूण हांवें उलोवंक जाय जें देवान कितें म्हजे पासत करून दवरलां तें. What I do not feel like doing, I must begin to do
those things according to the word of God. आनी तेका हे भाशेन ताचे पवित्र आत्मो ताका शिकयतालो देवचार दाखयता तें चोरलां म्हूण तें स्वत मानिनाका तें सेपरेट रावता तें तुजेशी उलयना तें उलोवंक सोदिना तें रागान बोल्ला तें चिंतिनाका पूण तूं देव कितें सांगता तें तुजेर ताजेर नियाळ कर. And as I began to continue that journey, आनी जसो आपण म्हणटा म्हज्या दिसान दिसपटी देवाच्या उतरा प्रमाणे वागूंक लागलो नियाळूंक लागलो चिंतूंक लागलो the restoration did not come in one day. एका दिसान म्हजें जिवीत मुदार जावंक It did ना not come in 1 week. एक सुमनान म्हजें जिवीत एकठांय जावंक It ना did not come in 1 month. एका म्हयन्यान आमी एकठांय जावंक ना It did not come in 1 year. एका वर्सान आमी एकठांय जावंक ना But it came in 3 years. 3 वर्सां लागलीं म्हाका म्हजो धान मन देवाच्या उतराचेर दवरून म्हजीं चिंतनां म्हजीं उतरां देवाच्या उतरा प्रमाणे करूंक म्हाका But 3 praise be वर्सां to लागलीं. God, all those 3 years of training that I received, it helped me in every area of my life, and today life has become so beautiful. Every time I think about myself, it reminds me of my pride, and where pride is, there is only destruction. आनी ह्या 3 वर्सां जें आपणाक पवित्र आत्म्यान शिकयलें पवित्र आत्म्यान फकत म्हाका घोट केलो म्हाका फोडूंक ना म्हाका तोडूंक ना म्हाका तो आपल्या उतरान तो बांदूंक लागलो बांदूंक लागलो आनी जसो म्हजो स्वभाव देवाच्या उतरा प्रमाणे जातालो म्हजो गोर्ब जो हांव घेवन आसलोलो आपस्वार्थी घेवन आसलें म्हाका कितें जाय तेंच जातलें असलीं चिंतनां घेवन आसलीं ती सगळीं तुटोन मोडोन पडलीं आनी हांव आपल्याकूच विसरलो आनी हांव जेजू भाशेन मोग दिवंक लागलो म्हजे बायलेक आनी ते भाशेन म्हाका 3 वर्सां लागलीं जें कितें 3 वर्सांक त्रास काडले पूण आपूण शिकलो आनी आपल्याक हे भाशेन दुसऱ्यांक आदार दिवपाक जालो. Ask a question to yourself. In your relationship, are you getting bitter? Are you getting offended quickly? आमच्याच दोळे बंद करात आमच्याच संबंदां बद्दल आमी चिंतुया. म्हाका रोखडीच तिडोक येता कितेंय म्हणलें जाल्यार रोखडोच रागा बरीच जाता रोखडोच तें घेवन बसता व्हडलें किजील कशें कोत्ता एक धाकटेंशें वस्त Then you are still alive, your pride is still alive. जाल्यार असलो निकाल इज इक्वल टू हांव आजून जिवो आसा हांव जेजूच्या उतरांत रिगोंक ना हांव जेजूचें जिवीत जियेना हांव आपस्वार्थी आसा हांव जेजूच्या मोगान पडोंक ना. Today make a decision आयज हो निर्णय करुया that you are willing to put that pride, that self to death. आयज निर्णय करुया त्या गर्भाचो मरण करूंक आयज निर्णय करुया त्या रागाचो निर्णय मरण करूंक आयज निर्णय करुया त्या आपस्वार्थीपणाचो मरण करूंक. Look at Jesus going through the greatest battle of his life. नदर मारुया जेजूचेर जो आपले सगळ्याहून व्हडलें घेर मरणाचे सांपडलेलो Look at आसा the time when he's telling his disciples his own will betray him. आनी नदर मारुया त्या उतरांचेर जेजू म्हणटा म्हजेच म्हाका विसरतले म्हजेच म्हाका विकून दितले. Look at all those negative things that he is going through. नाका जाल्ल्यो वस्तू ज्यो जावच्यो आसात ती चिंतनां ताका येतात. And look at Jesus teaching us that none of those things bothered him. His eyes were fixed on his Father to fulfill the will of the Father by obeying the Father. आनी पळोवया कशे भाशेन जेजू त्या निमण्या वेळाचेर कसलीं उतरां उलयता खंतीची भिरांतेची वो ताचे मनांत फकत आसा हांव म्हज्या बापान धाडलां तो वावर पूर्ण कशे भाशेन मोगान आनी सांगलां तेच भाशेन खुर्साचेर मरोंकूच जायें बापाचे खुशी प्रमाणे तेंच हांव कोत्तलो ताची नदर खुर्साचेर बापाची खुशी करूंक.